हेलो फ्रेंड्स, आज आम्ही आमगे चेड्यागे हांव आतां सायकल वो पेडल रिपेर कोता ते कितें फुटोलें वो ब्रेक जाला. सो आमी आतां न्यू घालूंक पडटलें. ओके, सो न्यू हांवें ऑर्डर केलें हांवें आतां. सो हें न्यू आहा, ही सारकी बरी स्ट्रॉंग. पयलीं घालप मातसो वीक आहलो आसा म्हाका, ताका लागून बेगीन फुटोलें. सो हांवें वो एडजस्टेबल स्पॅनर घेवन हांवें यूज ट्राय केला, हें येवंकू ना. सो हो हेजेर हें आखें येता. ओके, सो हें आखें इजी. सो हें खाली घेवपाचें आनी एंटी क्लॉक वायज ह्या वाटेन लेफ्टान लेफ्ट तेका ब्रेक कितें म्हणटा पेडल हो. सो एंटी क्लॉक वायज गुंडावपाचो. ओके, मागीर तें येता आंपोण येता मागीर. सो अशें करून गुंडावपाचो आनी येयलो तो पळय. भूर कितें कोताय सांबाळल्यार सायकल सकयल उडयताय आनी तेंगे खेळपाचें, हाली नाचपाचें. आमचे भुरगपणां आमी हाली सायकल खंय झाडां लायलीं गेले, हिंग ते हाली लायनी सकयल उडयले, खेळोंक गेले. सो हे भाशेन हो पेडल न्यू घालपाचो. ओके, आतां पेडल अशें करून घाल आनी ओडून आमी एंटी क्लॉक वायज काडला आनी आतां क्लॉक वायज आमकां अशें करून टायट करूंक पडटलो. ओके, सारकें इजी. सायकल रिपेरा बरें व्हरपाक गरज ना तुका. आतां जाता तितून टायट कर, चड टायट करूं वचनाका. सो आतां हो टायट जालो आनी हे भाशेन आतां भुरग्यांनी सायकलीक पेडल तुगेलें जालें. ओके, तुका मागीर तुज्यान लेफ्ट तुज्यान तें रायटान सेम चेंज करूं आतां. सो हांव समजुता हे भाशेन तुमी पेडल तुमकां जाता जाल्यार भुरग्यांचे तुगे सायकली पासून तुमच्यांनी पेडल चेंज करपा आतां चडान चड. देव बरें करूं.